ही जी लडाई तुम्ही आता म्हाका विचारले की आमी बॉयकॉट करतले का कितें म्हणून, पूण खरी जर आयज गोंयकारांक ही अस्तित्वाची लडाई आसा, ही हें राजकारण न्हू. आयज खंय तरी गोंय राखतले जाल्यार इतली वर्सां जें गोंय आमचें आसत खेळत आसा तें आयज खंय तरी संकटान येयलां. हें राजकारण न्हू. हें इलेक्शन जें 7 तारीख येयलां पळय, हें इलेक्शन न्हू, ही गोंया खातीर लडाई आसा, गोंय राखपा खातीर लडाई आसा. आनी प्रत्येक गोंयकारान आयज, प्रत्येक जो गोंयकार जेका खरें अभिमान आसा आयज गोंयचो, तेणें भायर सरून वोट करपाची गरज आसा, गोंय राखपा खातीर वोट करपाची गरज आसा. आयज हें राजकारण पार्टीचें ना, हें गोंयकाराचें राजकारण आसा. आनी आयज ह्या माध्यमांच्यान हांव गोंयकारांक विचारूंक सोदतां, गोंयकार न्हिदला काय कितें आजून? तूं गोंय आमचें सोंपत येयलें, गोंय ऑलमोस्ट सोंपलें. कित्याक आयज हांव पळयतां तुमी तुमचे असले जे आयज व्हिव्स घेवपाक भोंवता, बारीक लक्ष मारताले आमी, इतले दीस आमी उग्गी आसले. आयज अशी परिस्थिती येयल्या, आपले विचार मांडटलो जाल्यार खंय तरी गोंयकार भिता. आपूण खंय मत मारतलो, आपले विचार, बाबा आमची परिस्थिती कितें जाल्या ती बयान करतलो जाल्यार पसून आयज खंय तरी भिरान आसा मनशाक. म्हणजे पळय तूं गोंय खंय पावलां. आयज हें संकट गोंयाचेर जें येयलां तें महाभयंकर आसा. आनी ह्या संकटांतल्यान जर गोंयाक भायर काडटले जाल्यार हे 7 तारखेची जी आमचे आतां हे इलेक्शन आसा ती गोंयचे अस्तित्वाची लडाई आसा, हे वॉर आसा गोंया खातीर. जॅक शिकेरीन जे गोंय आमकां राखून दवरलेले ते टायमार, तशीच ही आमची अग्नी परिक्षा आसा आयज. हे इलेक्शन पळयता आसतना गोंयकारांनी इलेक्शन म्हणून पळोवपाची गरज ना, हे गोंय राखपाची आयज पाळी गोंयकाराचेर येयल्ली आसा. त्या खातीर प्रत्येक गोंयकार, एकान एक गोंयकार आपूण जावन खंयच्या आमिशांक बळी ना पडटा, प्रत्येक गोंयकारान आयज मतदान करपाची गरज आसा. आनी तें मतदान करता आसतना विचार करून गोंया खातीर, तशेंच इंडिये खातीर, आयज गोंयच न्हू तर आमच्या भारत देश पसून आयज संकटान येयल्लो आसा. बरी आमकां दाखयले, तोंडार हास्य दाखयले, पूण जे कडूपण भितरल्यान आसा, जे आमी पळयता आयज, आयज तुमकां हांव लोकांक विचारता, आयज जी आमकां पळय बडाय मारता, यो आमी हें केलें तें कितें केलें, दाखय मरे कितें केलें तें गोंया खातीर. प्रत्येक गरीब मनीस आयज पोटा खातीर रडटा, प्रत्येक मनीस आयज भुरग्यां खातीर कशें जगयतलो ह्या विचारान पिसो जाल्लो आसा. आनी केलें तें कितें केलें? हे 10 वर्सांक तुमी इतलें डेवलॉपमेंट कोणाचें केलें? आमचे गरिबांचे केले, गरिबांक घातल्या फोणान. आयज हे गरिबांक आयज गोंयकारांक दिसना, गोंयकार पिसो कहो नासता आयज तेंच्या फाटल्यान. आयज खंय तरी गोंयकारांक विचार करपाची गरज आसा. परत परत सांगता हांव, आयज पळोवंक गेले जाल्यार हांव सदांच म्हणटालो कितें, साश्टीकार आसा ते साश्टीकार खरे गोंयकार, तेंकां अभिमान आसा गोंयकाराचो. हे खंय तरी दिसोन येता, कित्याक जाणा, जी मॅक्झिमम मेजॉरिटी आसा पळय क्रिश्चन लोकेलिटी, ती सालसेतीन आसा, तेंच्या भितर एकूच हे क्रिश्चन म्हणून, कळ्ळें तुका. आनी आमची नॉर्थ गोवान कितें जालां जाणा तूं, आमी भंडारी समाज, खंयचो मराठा समाज, खंयचो एसटी समाज, अशे अनेक समाजाचे राजकारण करतात आनी आमकां गोंयकारांक फोणान घालतात. ते खंय तरी आयज कुशीन दवरपाची गरज आसा. हेणें 25 वर्सां राज्य केलें, फक्त हे भंडारी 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 करून राज्य केल्लें आसा. ते खंय तरी मात दिवपाक जाय, आमी भंडारी मराठा समाज, एसटी समाज, ओबीसी समाज, सगळो समाज एक आसा, आनी ते गोंयकार जावन आसा. आनी प्रत्येकान विचार करपाचो आसा, जर तर आमी सगळे समाज एक रावले जाल्यारूच हे गोंय आयज आमी राखोंक पावतले. आनी जर तर आमी खंयचे भंडारी भंडारी करून समाज पळोवन जर मतां मारली जाल्यार हे 25 वर्सांक जे पळय आमी भोगता ते परते आनीक 5 वर्सां आमकां भोगचें पडटलें. आनी तेज्या फुडें आमकां हें गोंय आनीक दिसचें ना. कित्याक आयज आमी पळयता आमचें गोंय, आमचो बोमगांव, जो कितलेक वर्सां जालीं हे वास्तव्य करून सुशेगाद जगताले, आयज वच 25 वर्सां राज्य करणारो मनीस सांगता ऑलरेडी ही जमनी आमी पयलेच गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा म्हणून. कोणे हक्क दिलो तुमकां ह्या हे उलोवपाक? तुका हक्क कोणे दिलो? ही भुमी आमची आसा, गोंयकाराची आसा. तुमची न्हू, जे वयर बसल्या पळय तुमचे, तेंकां आमी गोंय विकलेलें ना, गोंय आमचें आसा. तुमी 40 जाण जे 33 जाण आसा पळय, ते तेंच्या सकयल मान सकयल घालीत, आमी गोंयकार घालचे ना. गोंयकार ह्या भुमीचो आमकां अभिमान आसा. आनी हे गोंय तुमी, आमी तुमकां त्या लोकांक विकूंक केन्नाच दिवचे ना. आमी मरतले, म्हाकाय खबर आसा,
हाँ स्ट्रेट उलता हाँ जो आसा टार्गेटर आसा मारे मजे घर उड़े मजी दो साइडी शेजार बसवी भियाना आपको खबर आ रिवेंज घपक तैयार आता मन पुण हा गावा खीर हा गोया खीर हे इंडिये खीर ये सैक्रिफाइस करपाक तैयार आता आनी उलोपाक भिवचे ना। प्रत्येक गोयकारान आज विचार करपाची गरज आसा कित्याक आमी पळयता आज आमचे गोय खरे संकटान येयल्ले आसा। आज जे आमचे पंचिश्टा आसा आमचे जे राखणदार आसा ते खंय आसता हे हिंदू समाजान विचार करपाची गरज आसा। आज जे राखणदाराचे जो वाटो आसा जे आमी अस्तित्व आसा ते काबार जावपाचे वाटेर आसा हे खंय चिंतला काय कितें गोयकारान आयज तेजो विचार ना। फक्त आमी जाल्या स्वार्थी खंय कितें मेळटलें काय म्हणून वाटी घेवन आमी तेंच्या फाटल्यान भोंवता आज ते खंय तरी पयस दवरून आमी हे गोंय हे राखणदारांचे जो वाटो आसा राखणदाराची ही भुमी आसा ती राखपाची आयज आमी हे करपाची गरज आसा। आनी जर तर आमी आयज बळी पडले आनी आमी गोंय हे तेंच्या हातीन जर दिले जाल्यार ही पंचिश्टा हे राखणदार हे आमचे सगळे जे हे आसा पळय हे देव आसा पळय ते आमकां केन्नाच माफ करचे ना। आमी हे गोंयान जगोन कितें फायदो इतली वर्सां आमी राज्य केले हे गोंयान सुशेगाद जगताले आनी आयज काडून खंयच्या तरी बिल्डर लॉबी खंयची कोल लॉबीक हे गोंय घाणाक दवरपाक जर आमी दिले कित्याक ते 33 जाण लाचार जाले म्हणून हे गोंयकार आयज लाचार जावंक ना। आमच्यान दम आसा आयज तर एक विचारार जर आमी सगळे गोंयकार रावले जाल्यार हे गोंय आमकां उरतले। जर तर आमी विचार केलो ना आनी खंय तरी तेंच्या हे नाका आसलेले फोटींगपणांक जर आमी बळी पडले कित्याक फोटींग कित्याक म्हणटा जाणा हांकां ते सांगता आमकां मतां मारनाका मोदीक मतां मारा। अरे तुमकां मतां मारनाका मोदीक मतां मारा तुमची हांगासर सरकारूच चलना। प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती सगळी गणसा बैल कशें ते आमचेर लागता आनी ती इम्प्लिमेंट जाता हांगासर। आयज खंय तरी नॅशनल हायवे येता त्या नॅशनल हायवेन आमी पळयले आमचे कडेन कशी फोटींगपणां करता ती नोटिफिकेशन काडटा आसतना तुमी काडटा NH4 म्हणून आनी आयज तुमी सांगता आमकां तो 25 मिटराचो करता म्हणून। प्रत्येक गोश्ट जी तुमी फोटींगपणाची केल्या पळय मेन म्हणजे कितें आमी आयज खंय तरी आमकां दिसतालें काय न्याय तरी आसा म्हणून पळय खंय तरी दिसोंक लागलां। आयज सगळें तुमी एकटें घेतलेलें आसा जर तर तुमी सगळेंच एकटें घेतलां आयज खंयच विश्वास ना। आयज आमी मत मारतलो जाल्यार मनाक दुखदूख आसा हांवें मत मारलेलें मत सारकें पावतलें काय ना कित्याक आयज आमी सगळे कडेन एक लाट पळयता BJP मत नारे बाबा म्हणटा पूण ही जाली जाल्यार मिरेकल कशी जातली तुमकां खबर आहा। प्रत्येक मनशाक दुबाव आसा आयज खंय तरी खटकता आयज आपणें जें मत मारलेलें तें मत योग्य मनशाक पावतलें काय ना हो खंय तरी भिरांत आयज हे प्रत्येक गोंयकाराक जाला।